नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिता कुंकळकार। आयच्या लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स। मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणात चौकशे खातीर 4 जाणांनी लायली हाजेरी। वेंझी म्हणटा पुरावे मेळूंक नाशिल्ल्यानूच चौकशेची सुत्रां गोंयांत। काँग्रेसीच्या लोकसभा उमेदवारांची 8वी वळेरी जाहीर। मात गोयचे उमेदवार जाहीर करपाक काँग्रेसीक मेळना मुहूर्त। साखळेत तिथी प्रमाण छत्रपती शिवाजी महाराजांची शिवजयंती मनयली व्हडा उमेदीन। समेस्त गोंयकारांक मुख्यमंत्र्यान भेटयली परबी। मोर्जे दर्यावेळेर 195 ऑलिव्ह रिडली कासवांनी घाली 19,500 तांतयां। 1200 कासवांक रान खात्यान दिलें जीवदान। सालेलीत उदकाचो उणाव, लोक फ्युरियोस। उदकाचो प्रश्न सुटावो जावना जाल्यार उदका स्त्रोत कार्यालयाचेर व्हरतले मोर्चा। थळाव्यांची शिटकावणी। बड्डे फातोड्या प्लास्टिक पोतयेत गुठलावन 1.5 म्हयन्याच्या भुरग्याक उडयल्ले दुबावीत आवयक केली अटक। गुन्यांवाची दिली कबुली। आता पळयात खबरो विस्तारांत। दिल्ली सोरो घोटाळ्यात मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणात चौकशे खातीर आपयल्ल्या अमित पालेकारा सयत दत्तप्रसाद नायक, रामराव वाघ आनी अशोक नायकान ईडीच्या कार्यालयात हाजेरी लायली। आपाचो फुडारी वाल्मिकी नायक आनी आमदार वेंझीच्या कोतान दिल्ली सोरो घोटाळ्यात पुरावे मेळूंक नाशिल्ल्यानूच गोंयांत कितें तरी चौकशी सुरू आशिल्ल्याचे दाखोवपा खातीरूच अमित पालेकर आनी हेरांक आपयला। पयलूच तुमी पळयलें आझाद मैदानाचेर गोंयची सगळी ऑपोजिशन, सगळी सिवील सोसायटी, सगळे एक्टिविस्ट एक जाले आनी मेसेज धाडली की ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनान BJPक आतां फाट मारून भायर काडूंक जाय गोंयच्यान। बोथ सीट्स BJP हॅज टू लूज। 2 दिसां नंतर थोडे तातूंच्या लिडरांक समन्स येता। सो इट इज अ व्हेरी क्लियर केस ऑफ वेंडेटा। ही एक गजाल। तशेंच नॅशनल लेवलाचेर अरविंदजी केजरीवालान येट अपील्ड हीज अरेस्ट इन द हायकोर्ट। काल सकाळी तुम्ही पळयलां आसतलें त्या अपिलाचें हियरींग जालें आनी त्या हियरिंगान कोर्टान विचारलें वॉट इज युअर रिप्लाय काय म्हणून ईडीक विचारलें। ईडी डीड नॉट हॅव अ रिप्लाय। सो आतां रोखडीच दुसऱ्या दिसा समन्स धाडल्या आनी हांगा कितें तरी इन्वेस्टिगेशन चालू केलां। एका विकान जेन्ना थंय कोर्टान तांकां रिप्लाय दिवचो पडटलो तेन्ना ते म्हणटले न्ही हमारा गोवा में इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, वी नीड मोर टायम। तेमकां आनी कांयच उपाय ना। तेमकां फकत एक लिगल पॉलिसी म्हणून हो तेमी खुंयसोन एक फ्रेम केलो आनी 2 वर्सां जालीं आतां हे लिकर पॉलिसी नांवान कोणाकूय भितर घेताय, कोणाकूय भितर दोताय आनी कोणाकूय सोणा बेल दिनासो दोताय। सो आज जे आतां गोंय पावलो हा, आज गोंयची जनता जाणा हें कितें चलत तें। आज गोंयची जनता जाणा हें कितें करपा जाय तें हेज्या मुखार। आज हेज्या मुखार म्हाका सदां सगळे लोकांक वीट येयलो हा। काँग्रेसीन लोकसभा उमेदवारांची 8वी वळेरी बुधवारा रातीकडेन जाहीर केली। पूण ह्या वळेरेंत गोंयच्या उमेदवारांची नांवां मात खंयच दिश्टी पडनात। गोंयच्या काँग्रेस फुडाऱ्यांची केंद्रीय नेत्या वांगडा बुधवारा बसका जाली। त्या उपरांत काँग्रेसीच्या गोंयच्या उमेदवारांची नांवां जाहीर जातलीं अशें दिसतालें। पूण 8व्या वळेरेंतूय काँग्रेसीच्या गोंयच्या उमेदवारांची नांवां दिसूना। देखून काँग्रेसीचे गोंयचे उमेदवार कोण आसतले हे विशीं आतां आरती परती चर्चा रंगपाक लागल्या। काल रात्री उशिरा काँग्रेसच्या केंद्रीय समितीन 8वी लिस्ट जाहीर केलेली आसा। पूण ह्या 14 जाणांच्या लिस्टान गोंयचें नांव खंयच दिश्टी पडना। काल दिल्ली हांगासर मिटींग जाली। त्या मिटींगेन काँग्रेसच्या गोयच्या प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर आणि युरी आलेमाव यांचो आस्पाव आसलो।
तर गोंयकारांक अशी अपेक्षा आसली की काल राती पर्यंत नांवां जाहीर जातली, पूण काल राती उशिरा जेन्ना ही लिस्ट जाहीर केली त्या लिस्टान 14 नांवां आसात. त्या 14 नांवांन गोंयचें नांव खंयच दिसचें पडना. मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार आयज नाल्यार फाल्यां ह्या 2 दिसां भितर नांवां डिक्लेअर जातली अशें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान सांगलां. सुत्रांकडून अशी म्हायती मेळटा की नॉर्थ आनी सावथ ह्या दोनूय उमेदवारांची नांवां एकदांच डिक्लेअर जातली. नॉर्थान रमाकांत खलप यांचें नांव फुडें येता, जाल्यार दक्षिणेन कॅप्टन विरेतो फर्नांडीस हांचें नांव फुडें आसा अशी खबर आमकां सुत्रां कडसून मेळिल्ली आसा. आयज दनपारां किंवा फाल्यां सकाळ पर्यंत ही नांवां तुमच्या फुड्यान येतली अशें अमित पाटकरान सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव विनायक सामंत पणजेसून. धन्यवाद. छत्रपती शिवरायांचो जयघोष करीत बिरेस्तारा साखळेत तिथीप्रमाण शिवजयंती व्हड्या उमेदीन मनयली. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्यांचें पूजन केलें. उपरांत समेस्त गोंयकारांक छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जयंतीची परबी भेटयली. ह्या वेळार साखळेची नगराध्यक्ष रश्मी देसाय, नगरसेविका आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. शिवाजी महाराजांची तिथीच्या नुसार आज जयंती आणि दर वर्सा तिथीनुसार आणि तारखेनुसार ही जयंतीचा उत्सव आम्ही साखळेतल्या या छत्रपती शिवाजी चौकात खूप मोठ्या उत्साहात जमयता. आज आमच्याबरोबर आमचे नगराध्यक्ष, बाकीचे सगळे काउन्सिलर, छत्रपती शिवाजी महाराज प्रतिष्ठानचो अध्यक्ष बाबा करण देसाय, बाकीचे सगळे जण हांगासर हजर आसा. दर वर्सा म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजांचे विचार लोकां पर्यंत पावोवपाचो होच उद्देश घेवन छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती ही दर वर्सा मनयली वता. हांव परत एकदा आमचे ह्या प्रतिष्ठानचे अध्यक्ष आणि बाकी सगळे नगरसेवक, नगराध्यक्ष आणि आमचे हितचिंतक या सगळ्यांक खूप खूप शुभेच्छा दिता. आणि अशाच पद्धतीन छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती मोठ्या उत्साहात सगळ्यांनी मनोवची. आजच्या दिसाच्यो परत एकदा सगळ्या जाणांक शुभेच्छा. छत्रपती शिवाजी महाराज यांच्या तिथीनुसार आज जयंती निमित्त उत्सव आम्ही आज साखळीत आमच्या शिवाजी महाराज नुकतेच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची हस्ते मानवंदना दिला गेला. आणि आजच्या तिथीनुसार जयंती आज आम्ही सगळं देशभर सेलिब्रेट करत आहे. प्रत्येक शिवप्रेमीला एक मनापासून आम्ही एक संदेश द्यायला जी आमच्या युवा पिढीला आज सगळ्यांना गरज आहे की शिवाजी महाराज आपल्या जीवनात सगळे युवा पिढीला हा त्यांचा हा एक मार्गदर्शक आहे. आणि आता आम्ही जवळपास बघू सगळ्याकडे सगळ्या गावात प्रत्येक जंक्शनवरती शिवाजी महाराजांची स्टॅच्यू केला जातो. आणि प्रत्येक उत्साहानं त्यांच्या जयंती त्यांचा एक तारीख असो तिथीनुसार असो बऱ्याच उमेदीनं आम्ही सेलिब्रेट करतो. आणि प्रत्येक आमच्या एक शिवप्रेमीला एक संदेश आहे की असंच हा एक शिवप्रेमी जे आहे मनापासूनच शिवाजी महाराजांचे आदर्श आपल्या जीवनात घेऊन पुढे सरावा. आणि प्रत्येकाला एक त्यांचं आदर्श जीवनात घेऊन ते आपल्या एक आदर्शमय जीवन साकार करावं. आणि आज या शिवजयंतीनिमित्त प्रत्येकाला आम्ही परत एकदा हार्दिक शुभेच्छा देतो. मोरजे दर्यावेळेर फाटली 23 वर्सां सावन कासव संवर्धन मोहीम यशस्वीपणान राबयल्या. ह्या वाठारांत आतां मेरेन 195 ऑलिव्ह रिडवे कासवांनी 19,500 तांतयां घाल्या. तातूंतल्या 1200 कासवांक दर्यांत सोडपाक रान खात्याक येस आयला. बिचाचेर ह्या बिचाची खासियत म्हणजे ह्या बिचार कासव मोहीम मिशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ टर्टल ही मोहीम फाटल्या 23 वर्सां पासून चालू आसा. आणि ते रेस्क्यू प्लेस बी सगळे आसा, बरे पैकी तेंची हे आसा. कशें आसा खबर, बायोडायवर्सिटी जेन्ना आमी म्हणटा न्हू, जेन्ना बायोडायवर्सिटीचो एक इम्पॉर्टंट घटक म्हणटा तो टर्टल. आनी टर्टल ही अशी प्रजात आसा, कासव ह्या हेतून अनेक प्रजाती आसात.
खुबशे प्रजाती कासवाचे आसात आनी तांकां लायफ सुद्दां न्हू मॅक्झिमम पिरियड ऑफ इयर्स ते जगा शकता मोर दॅन काय तरी 1,500 अशी वर्सां ते जगा शकता मोर दॅन 1,000 इयर तांकां लायफ आसता आनी तेतून अनेक प्रजाती आसात कासवांचे आनी तेतून एक व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रजात म्हणटात न्हू ती सागरी कासव. सागरी कासवाचें एक वैशिश्ट आयज आमी ते मोड्या मोरजे दर्या देगेर आसात आनी ह्या दर्या देगेर फाटल्या 23 वर्सां सावन कांसव संवर्धन मोहीम यशस्वीपणान राबयली वयता. आयचो इतिहास जर पळयलो जाल्यार ह्या वाठारांत आतां मेरेन 195 सागरी कासवान अंडी घातलेली आसा. जवळ जवळ 19,000 पेक्षा चड तांतयां ह्या वाठारांत सुरक्षीत आसा आनी तातूंतली 35 कासवांची अंडी अर्थात पिलां सोडपाक वन्य खात्याक यश आयिल्लें आसा. जवळ जवळ 1200 पिल्लां दर्यान सोडपाक वन्य खात्यान प्रयत्न केल्लो आसा. ही कासव संवर्धन मोहीम राबयतना ज्या पद्दतीन थळावे जे आपले सॅग व्यावसायिक असतात, पर्यटन हंगामात जे सॅग घालतात, रेस्टॉरंटां घालतात, तांचोय ह्या पाठिंबो व्हडा प्रमाणात आसा. त्यामुळे ही मोहीम यशस्वी राबयली वयता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक TV खातीर. वाळपयच्या सालेली गावातल्या लोकांचे नळ फाटल्या 5 दिसांच्यान सुक्यार पडल्यात. न्हावपाक आनी कपडे धुवपाक सोडूनच दियात लोकांक पिवपाक लेगीत उदक ना. उदकाच्या उणावाक लागून लोक सामकेच बेजारल्यात. उदकाचो प्रश्न सुटावो जालो ना जाल्यार भौशीक बांदकाम खात्याचेर मोर्चा व्हरपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. फाटल्या 5 दिसां सावन सालेली वाठारांत उदकाची पुरवण बंद जाल्या. उदकाच्या उणावाक लागून लोक फिर्योज जाला. 5 दिसां उपरांत बुधवारा राती कडेन टँकरीच्या उदकान सालेलकारांची तान भागयली. पूण टँकरीच्या उदकान कितले दीस निघून रावतली असो प्रस्न लोकांनी उप्रासला. ताका लागून उदकाचो प्रश्न जाता तितले बेगीन सुटावो करपाची मागणी सालेलीच्या लोकांनी केल्या. हे पडलेली रावता उबारी ना 5 दीस जाले आज पासून आमकां उदक ना. 1 दीस 1 थेंब वचून आज पासून ना. पाणी ना आमी कितें करपाचें, कशें रावपाचें? पिवपा उदक ना. 24 वरां उदक दिता म्हटल्यार आमकां 24 वरां ना. 5 दीस 2 तास उदक मेळना. सालेली 70 हांगासर गेले 5 दीस जाले नळां उदक ना. ताका लागून जे ग्रामस्थ आहात ते खूब उदका खातीर तांकां हाल काडचे पडटा. ह्या वेळार मेळिल्ली म्हायती अशी की सालेली 70 हांगासर गेले 5 दीस नळां उदक ना आनी ह्या संबंधीची म्हायती तेंच्यांनी संबंधीत जे उदका पुरवठा खातें आसा तांकां दिली. पूण आजुनूय तेंच्यांनी तेंचो प्रश्न सुटावो करूं ना आनी नळां उदक सोडूं ना. आयज जेन्ना तेंच्यांनी पंचायतीक कळयलें तेन्ना पंचायतीन आतां बुधवारा रातचो तांकां टँकर धाडलेलो आसा आनी ते टँकराचें उदक कांय प्रमाणात लोकांक दिलेलें आसा. ह्या वेळार म्हायती अशी की सध्या शिगमो उत्सव सुरू आसा आनी शिगमो उत्सवाच्या काळान वेगळे वेगळे दर दिसा हांगासर 70 उत्सव जाता आनी ह्या सणाच्या वेळार उदक नासल्या कारणान जास्त करून जी महिला वर्ग आसा ती खूब संतापलेली आसा आनी बेगींतल्या बेगीन जो ह्यो प्रश्न सुटावो करूं ना जाल्यार तेंच्यांनी सुटकावणी दिल्या की आमी वचोन उदका पुरवठा खात्यार जाप विचारतले. ह्या वेळार अशी म्हायती आसा की सालेलीचो गांव आसा ह्यो 300 एकूण 350 लोकांची वस्ती आसा आनी 7 वाडे आसा आनी बाकीच्या दिसा सुद्दां तांकां अशें डेली उदक सोडिना पूण अनियमीत आसता. एक दीस सोडून एक दीस आनी ते सुद्दां 1-2-3 तास पूण ते सुद्दां उदक तांकां येता म्हणून ते लोक सुद्दां मातशे समाधानी आसा. तशेंच तांकां काही जे वाडे आसा तांकां उदक चडना ताका लागून तांकां टँकराचेर डेली डिपेंड रावचें पडटा. पूण तेंचो असो महिला वर्गाचो प्रश्न आसा की चतुर्थी आसूं, दिवाळी आसूं आनी आतां शिगमो उत्सव आसूं, सणाचेच हे उदक कित्याक बंद करता आनी सोडिना असो तेंच्यांनी प्रश्न सुद्दां केलेलो आसा. ताका लागून सालेली गांव ह्यो केन्ना उदकाचो तांकां प्रॉब्लेम आहा तो केन्ना सुटावो जातलो असो महिला वर्गाचो प्रश्न आसा आनी बेगींतल्या बेगीन ह्यो प्रश्न सुटावो करपाचो अशी मागणी तेंच्यांनी केलेली आसा. सालेलीच्यान गोमंतक TV खातीर सपना सामंत. बड्डे फातोड्या प्लास्टीक पोतयेंत गुठलावन 1.5 म्हयन्याच्या भुरग्याक उडोवपी आवयक फातोर्डा पुलिशेन अटक केल्या. चौकशे उपरांत आवयन गुन्यांवाची कबुली दिली. ही फामील मूळ चंदगड महाराष्ट्राची. प्रियांका फर्नांडीस अशें आवयचें नांव जावन आसा. पुलीस निरीक्षक नाथन आल्मेदा हांच्या मार्गदर्शना खाला फातोर्डे पुलिशेन ह्या प्रकरणाचो तपास केलो. आवयन आपल्याच 1.5 म्हयन्याच्या चलयेक प्लास्टिकाच्या पोतयेन गुठलावन भायर उडोवपाचो प्रकार बुधवारा सकाळी बड्डे फातोर्डा घडिल्लो. भुरगे रडटा तें आयकून आशिक कुशीकच्या लोकांनी पुलिसांक कळीत केल्लें.
हे कोणाचे भुरगे म्हूण वासपूस केली तेन्ना प्रियंका फर्नांडीस ही त्या भुरग्याची आवय म्हूण कळ्ळें. सुरवातीक भुरगे घरान ना ते पळोवन प्रियंकान घोवाक उठयलो. घोवान भुरग्याचो सोद घेतलो. ताच्या पयलींच पुलिशेन भुरग्याक ताब्यात घेतिल्ले. ह्या प्रकरणाचो खोलायेन तपास केलो तेन्ना कळून आयलें की आवयनूच आपल्या भुरग्याक पोतयेन गुठलावन भायर उडयल्ले खंय. चौकशे वेळार आवयन गुन्यांवाची कबुली दिली. उपरांत पुलिशेन तिका अटक केली. आयज सकाळी बोड्ड्या फातोड्डा हांगा एक मनीसपणाक जेवणार एक घडणूक घडली. तातूंत भितर एका आवय आपल्या स्वताच्या चलयेक 1.5 म्हयन्याच्या चलयेक प्लास्टिकान गुठ लावन एक अज्ञात जाग्याचेर व्हरून सोडलें. हो जागो हे जी रावताली जे कपल रावताले थंयच्यान काही मिटराच्या अंतराचेर आशिल्लो. ताचे नंतर जेन्ना ते चली रडपाक लागले ते शेजाऱ्याक आयकूंक आयलें आनी शेजाऱ्यान वचून ताका हाडलें. त्याच बरोबर पुलिसांकय कळयलें. पुलीस आयले आनी पुलिसांनी हे आवयक आनी बापायक दोगांयकय ताब्यांत घेतली. चवकशे वेळार अशें आवयक मान्य केलें की आपणेच ह्या चलयेक गुठलायिल्लें आनी थंय व्हरून सोडिल्लें. ह्या आवयचें नांव आसा प्रियंका फर्नांडीस आनी एका 30 वर्सां पिरायेची ही आवय. ताका पुलिसांनी फातोड्डा पुलिसांनी सद्या अटक केल्ली आसा अंडर सेक्शन 317, 336 आनी सेक्शन 8 ऑफ गोवा चिल्ड्रन्स एक्ट हाजे अंडर अटक केल्ली आसा. म्हणटकीर टीम खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव गोगोल करतां. 35 झाडां मारून उडोवपाचो प्रकार ही गंभीर गजाल आशिल्ल्याचें निरीक्षण उच्च न्यायालयान नोंदयलां. हे विशीं न्यायालयान कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो आनी मार्ना शिवोली पंचायतीक नोटीस धाडल्या. ह्या प्रकाराकडेन दुर्लक्ष करपा इतलो ह्या झाडांचो आंकडो उणो नाशिल्ल्याचें सांगून न्यायालयान रान खात्याच्या अधिकाऱ्याक चवकशेचो अहवाल दिवपाक सांगला. शिवोले हांगासर रस्ता रुंदीकरणा खातीर झाडां तोडपाच्या प्रकरणान हायकोर्टान काल मायकल लोबो कळंगूटचे आमदार आसा तांकां कोर्टान उपस्थित रावपाचो आदेश जारी केल्लो आसा. शिवोले हांगासर रस्ता रुंदीकरण करतना कांय झाडां मारली गेली. ती झाडां खूब जुनी आसली. जवळपास 150 ते 200 वर्सां पयलींची झाडां आसली आनी ही झाडां मारतना खंयच्याच डिपार्टमेंटा कडसून परमिशन घेतलें वचोंक ना अशी कागाळ हायकोर्टान काय रहिवाशांनी केल्ली आनी त्याचेर काल सुनावणी जाली. त्या सुनावणेन सगळे पुरावे पळयल्या उपरांत एक व्हायरल व्हिडिओ जो आसा तो दाखयलो गेलो हायकोर्टान. त्या हायकोर्टांतल्या व्हायरल व्हिडिओन आमदार मायकल लोबो हे दिसता सांगतना झाडां कित्याक तोडली ती. सो त्या खातीर आमदार मायकल लोबो हांकां कोर्टान आपली बाजू मांडपाक सांगलां आनी तांकां हजर रावपाक सांगलां. 2 एप्रिलाक ह्या सगळ्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी हायकोर्टान जातली. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव विनायक सामंत, पणजेसून. पणजेचो महापौर म्हणून 4थे फावट रोहित मोन्सेराताची बिनविरोध निवड जाल्या. जाल्यार उपमहापौर पदाचेर संजीव नायक हांची 3रे खेपेक बिनविरोध निवड जाल्या. बुधवारा सकाळी पणजे महानगरपालिकेत आयुक्त क्लेन मदेराच्या हाजेरीत ही घोषणा जाली. We want to continue with all the work that we started on initially. Now, for example, also CCTV building had taken some time, but now you've seen they've started the leveling work. That also has not been done for the past 15 years. So we want to resolve the entire Prasad Commerce area, and we want to put up a new corporation building. Now, projects like this will go a long way towards stabilizing the corporation's finances also. Our plan now for the corporations to be totally self-sufficient. We want to eventually want to reach a point where I want to lower taxes for the whole city. But to do that, now I need to take control of all the properties that we have currently also. And all our properties have been in some sort of litigation to the other. So now we are making good progress when it comes to settling all of those issues. We are working on the market, third phase of the market. We want to get that resolved. And we want to do a national theatre. We also filed for eviction and they moved to High Court. So we want to resolve all of those issues. In the meantime, we want to start, we will actually want to progress on everything also. स्मार्ट सिटीच्या प्रदूषणा आड घातिल्ल्या 3 याचिकांचेर उच्च न्यायालयात बुधवारा सुनावणी जाली. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून जावपी धुल्ल नियंत्रणात हाडपा खातीर कितें उपाय येवजण केल्या असो प्रश्न न्यायाधीशान गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक विचारलो. तशेंच हे विशीं अहवालूय सादर करपाचो आदेश दिलो. तशेंच स्मार्ट सिटीच्या कामाची स्वता न्यायाधीश एप्रिलाच्या 1 तारखेर पळोवणी करतले. Today the matter was taken up basically to understand what is the status of all the works that are going on in Panjim. The government has placed on record a chart and they've given the progress report or status report of each of the works. In terms of the chart, the expected date of completion of the works that affect the general public is 30th of June. However, government has assured that they shall do all they can to try and compel the concerned agencies complete the works by 31st of May
2024. Honorable High Court has taken note of the submission of the made on behalf of the government, and based on that, Honorable High Court has also considered the other issues with regard to the dust pollution, and has directed the Pollution Control Board to first collect the data and take necessary measures so that the general public is not affected by the works that are going on to the extent possible, and the pollution is kept in check again to the extent possible. This is basically in the context of dust pollution. So in that regard, various directions have been given, and the matter is now fixed on the 2nd of April. There is also an inspection that will be undertaken on the 1st of April. So based on all the information that we get, necessary orders will be passed on the next date or date thereafter. मांद्रेतल्या ओशो हिलिंग सेंटरांतल्यान बेपत्ता जाल्ली आरती गोपाल हामल वय 36 ही नेपाळी तरणाटी शिवोले इश्टिणी वांगडा मेळ्ळी. नेपाळांतल्या चंदगडीचे महापौर गोपाल हामल हांची ती धूव. तिच्या सोयऱ्यांनी कागाळ केल्या उपरांत फकत 12 वरां भितर गोंय पुलिसांनी तिचो सोद लायलो. 36-year-old girl, Aarti, she was reported as missing. So a complaint was received yesterday at Mandre police station, and as soon as the complaint was received, we had lodged a missing report in Mandre police station, and special teams were formed to trace the missing girl. The information at that stage was that the girl is a resident of Nepal, and she was visiting Goa as a tourist, and the information said that she was last seen at a wellness resort in Mandre. So during the course of the inquiry, several CCTV cameras were looked into. Search parties were formed specially to visit all major hospitals of Goa. All through the night, these search parties were visiting beaches and shacks just to trace the missing person. And fortunately, because of the continuous efforts by the team of Mandre police station, the missing girl was traced this morning, and we are happy to report that she is fine, and necessary NGO support has been provided to her. First aid has also been given, and if there is any need, then as the need will arise, we will also take necessary legal action if required. All through the search operation, the family members of the missing person were in touch with Goa police, and they were being updated, and updates were also being taken from them, so that there is no communication gap of any sort. And because of all these efforts, we were able to successfully conclude this operation. And I would specially mention the good work which has been done by SDPO Perne, Mr. Juba Dalvi, and by PI Mandre and his entire team. अनैतिक संबंधांतल्यान विश्वनाथ सिदनालाचो खून जाल्यार उक्ताड्यार आयले. आपलो मोगी सूरज मायगिरी हाका घेवन मंगलान आपल्या घोवाच्या खुनाचो कट रचिल्लो. आखिल्ल्या येवजणे प्रमाण खून करून आपल्या भुरग्या सयत पळ काडली. निमाणे कडेन कोलवा पुलिशेन दोगांय दुबावितांक अटक केली. So when he pressed and went inside, that time he found that the son was in the bed on the floor with a chatai and a mat and a pillow with a bedsheet and all. So he found him in the pool of blood, and smell also was coming because the body was in the process of decomposition. So Kolwa police station registered the offence. We took the assistance of forensic science laboratory team from Verna, fingerprint expert, the dog handlers with dog rock, and the police photographer, and we have seized the exhibits from the
place of offence from the flood. Now, and then we shifted the dead body for preservation because it became quite late evening, and today the postmortem has been held. In the meantime, Kolwap Police Station, we formed 4 teams to investigate into the matter. The wife was missing from the house along with the small 5-year-old daughter. And with our technical surveillance, we found that she had gone early morning along with her boyfriend, another man who had come to their flat on the earlier night, and on a motorbike being ridden by the same person who had come into their house and the daughter. Early morning they had left the house and had gone, and since then she was not available. Investigation further led the team to Belgaum. In the meantime, we could trace the lady yesterday having come back from her native place, Londa, to Benaulim, and she was interrogated thereafter, and she has been placed under arrest. Today she has been produced before the court, and she has been remanded into 7 days of police custody. लंच टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोमंतक कडेन म्हजें नातें आरंभा पासून नासलें तरी मागीर आनी झगडपा खातीर मराठीवादी आशिल्ले, मराठी विरुद्ध कोंकणी विरुद्ध बरयताले पण झगडी चलताली. पूण आठवले सारके बरे मित्र आशिल्ले आनी गडकरी तेन्नाच्यान म्हजी गोमंतक कडेन वळख. पूण आज गोंयचें खरें अस्तित्व कशें आसचें आनी तें वृत्तपत्रांतलें कशें मांडप ही जी एक गजाल पळय आसा एक खरी पत्रकारितेंतल्यान तुमी दाखोवन दिल्ली आसा. आनी तेच पासत